जे लोकांचेर सरकारान फॉल्स केसीस घातल्या रेल्वेजाचे एक्टा अंडर IPC अंडर आनी 4-5 वर्स जाली आमी दीस रात कोर्टान पावटी मारतात। आमी आयज लोकांक सांगूंक सोदतात की सरकार लोकांक धडधडीत सारकी फोट्यो मारून फटयता आनी कोळशाचो प्रकल्प आसा तो मुखार व्हरपाक सगळे 100% प्रयत्न सरकाराचे चालू आसात। आमी आयज हांगा एकट्या जाल्यार सरकाराचो निशेध करपाक, कित्याक ही लोकशाही आनी आमचे भारतान जी लोकशाही आसा हाजेर एकूच मिनींग की लोकांक जाय ते जावपाक जाय, लोक श्रेष्ठ। आनी आयज लोकांक गोंयभर सगळे लोकांक हे स्पश्ट कळून आयलां की आमकां गोंयांत कोळसो नाका, सगळो लोक एकट्यान आसा। पूण आमचो सरकार लोकांक आनी गोंयाक सायडीन दवरून कोळशाचे कंपनीजाचो गुलाम जाल्लो आसा आनी आयज गरज जाल्या की सगळे लोकांनी आपल्याली जे कितें भेदभाव आसा ते कुशीन दवरून गोंयकार म्हूण सगळ्यांनी मुखार सरून ह्या प्रकल्पाक गोंयच्यान भायर मारपाक पडटले। आतां आनी वेळ उरूंक ना, गोंयांत कोळसो नाका हें आतां सगळ्यांचो मंत्र जाल्लो आसा गोंयचे लोकांचो आनी हे थोडेच दिसांनी थोडे म्हयन्यांनी हे स्पश्ट जातले की कोळशाक गोंयांत जागो ना। पूण आमी आयज तुमकां हें दाखोवपाक सोदतात की कसो सरकार लोकांक कंटिन्युअसली फटयत आसा। आमचो CM स्टेटमेंट करता की आपल्या गोंयांत कोळसो अर्ज करूंक जाय, गोंयांत कोळसो वाडोवपाक जायना, पूण होच CM सगळे तरेन ट्राय करता की कोळशाचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ते जात तितले बेगीन बांदचें। म्हणल्यार पयलें म्हणल्यार सागरमाला प्रोग्राम आसा, हो हाजी हे मूळ जाता, हाजें फावंडेशन जाता। कित्याक ह्या सागरमाला प्रोग्रामान क्लियरली म्हणलां की गोंयांत 130 मिलियन टन कोळसो गोंयच्यान कर्नाटका वतलो आनी आमचो CM आपल्याले सगळे स्टेटमेंट्सान सागरमालाक प्रेज करता, सागरमाला बरो म्हणटा आनी सागरमाला जाल्ले जाय म्हणटा। म्हणल्यार CMाक गोंय काबार जावन फकत कोळसो हाडपाचो ताजो यत्न चालू आसा। हे पयलीं म्हणल्यार CMान सागरमाला निशेध करूंक जाय, सागरमालाक भायर मारपाक युनियन गव्हर्मेंटाक सांगूंक जाय, पूण CM तें करना। दुसरी गजाल, सुप्रीम कोर्टान जेन्ना ही केस आमची डबल ट्रॅकिंगाची केस पावली तेन्ना सुप्रीम कोर्टा मुखार गव्हर्मेंटान जायते प्रयत्न केले की बाबा ही रेल्वे जाय, हाका लागून ताका लागून, पूण सुप्रीम कोर्टान कांयच मानून घेवंक ना। जेन्ना लास्ट आर्ग्युमेंट जालें तेन्ना रेल्वेन मुखार येवन सुप्रीम कोर्टा कडेन पांय पडलो रेल्वे आनी सांगपाक लागलो प्लीज आमकां कोळसो व्हरूंक जाय आनी कोळशा लागून ही डबल ट्रॅकिंग जावपाक आसा। आनी हे सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्डरान हे सगळे रिकॉर्ड केल्ले आसा। पूण सुप्रीम कोर्टान तेन्ना रेल्वेक सांगलें आनी गोवा आनी इंडिया गव्हर्मेंटाक सांगलें की तुमच्यांनी गोंयच्यान व्हरूंक जायना, तुमी कृष्णापट्टणमच्यान कोळसो हाडात। जेन्ना सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर हें सांगता, पूण हें सरकारान मानूंक जाय आसलें, पूण सरकार मानूंक तयार ना। सुप्रीम कोर्टाक सुद्दां आमचो सरकार मानपाक तयार ना। तिसरी गजाल, पयरूच जुना म्हयन्यांत जुलयाक ड्रेजिंग करपाचे, कॅपिटल ड्रेजिंग करून वास्को हाडीत 19 मीटर डेप्थ पर्यंत व्हरून, आता 12-13 मीटर आसा ते 19 मीटर पर्यंत व्हरून व्हडली बोट्यो केप सायज वेसल्स हाडून कोळशाचो ट्रान्सपोर्टेशन वाडोवपाचो एनवायरनमेंट क्लियरन्स ग्रांट जाल्लो आसा। आनी हे EC ग्रांट जावपाक गोवा गव्हर्मेंट हातूंत 100% शामील आसा, कित्याक गोवा गव्हर्मेंटान नाका म्हणलें जाल्यार हें जावपा नाशिल्लें। सो सरकार आमकां कंटिन्युअसली फटयता, सगळे तरेन कोळशाचें हें मुखार व्हरपाक सोदता आनी हें कॅपिटल ड्रेजिंग जे सगळे आमचे नुस्तेकाराक काबार करतले हें आतां तो सरकार मुखार व्हरूंक सोदता। चवथी गजाल, जिंदालाचे 5A 6A बर्थाचेर कोळशाचे पयलीं परमिशन 7 मिलियन टन आशिल्लें, ते EC नवीन दिवन 14 मिलियन टन ते 15 मिलियन टन पर्यंत वाडयलां। म्हणल्यार कोळशाचो प्रकल्प वाडोवपाचो सगळो यत्न चालू आसा। ही केस कोर्टान चालू आसा, थंय सुद्दां गोवा गव्हर्मेंट
जिंदालाक आनी कोळशाक सपोर्ट करता. सो आमचो सीएम आमकां परत परत फटयता. इतलेंच न्ही, आतां बोरये जो एक्झिस्टिंग पूल आसा वो रिपेर करपाक 2023-24 वर्सांत एन्युअल बजेटान मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रान्सपोर्टान 20 कोटी दवरिल्ले. आयज पर्यंत हो सरकार तो ब्रिज रिपेर करपाक तयार ना. पैसे सगळे सरकारान दवरल्या युनियन गव्हर्मेंटान, पूण गोवा गव्हर्मेंट हे मुखार व्हरपाक सोदना. कित्याक गोवा गव्हर्मेंटाक जाय की हो पूल मोडलो आनी तातूंत सगळे लोक मेले म्हणटकीर ताका कोळशा लागून नवीन ब्रिज करपाक मेळटले. हे गोवा गव्हर्मेंटाचे असले हॉरिबल प्लॅन. म्हणल्यार आमचो गोंयचो लोक मरो पूण कोळसो जावपाक जाय. हो आमी सरकारा सीएमा सांगता तूं कितें करता, तूं हो ब्रिज सारको कित्याक करना, हो आमचो प्रश्न. तूं 2-3 वर्सां जालीं पयशे दवरिल्ले आसा पूण तूं रिपेर करपाक तयार ना. म्हणल्यार तुका लोक मेल्ले जाय कोळशा लागून. हे आमचे सीएमाचे सिच्युएशन. मुखार पळयात, म्हादेय न्हंयचे उदक कोणाक वता? कर्नाटका शेतकारांक वचना आनी लोकांक वचना. म्हादेयचे उदक हे व्हरून मलप्रभा बेसिनाक घालूंक सोदता आनी कर्नाटका गव्हर्मेंटागे पयलींच्यान वेबसायटीचेर क्लियरली बरयल्लें आसा की मलप्रभा बेसीन आसा थंय 300 किलोमीटर लांब स्टील मॅन्युफॅक्चरींग कॉरिडॉर जातले. म्हळ्यार तुमी समजून घेयात केदे व्हडले हांचे प्रकल्प. आनी हाका लागून स्टील इंडस्ट्रीक जितलें उदक जाय तें सबंद कर्नाटका आसपाचें ना. सो हें उदक सगळें गोंयचें उदक तें व्हरून ते स्टील इंडस्ट्रीक व्हरूंक सोदतात. हें आमी सरकाराक बरोवन दिलां, परत परत सांगून दिलां, पूण सरकार ट्रायब्युनला मुखार नाल्यार युनियन गव्हर्मेंटा मुखार हें केन्नाय मांडपाक तयार ना. आमचो सरकार झगडटा कर्नाटकाचे फार्मर शेतकारां बरोबर. हे सगळें सरकार करता तें रॉंग. म्हादेय न्हंयेची लढाई आसा ती स्टील इंडस्ट्री आनी ह्या कोळशाचे ट्रान्सपोर्टेशना बरोबर. तेच मनीस जे कोल व्हरूंक सोदतात तेच थंय उदकय जाय तांकां स्टील करपाक. सो सरकार एक सुद्दां पावल हे स्टील इंडस्ट्री आनी कोल ट्रान्सपोर्टेशन इंडस्ट्रीचे विरुद्ध उबारपाक तयार ना. मुखार शेळवण नवीन जेटी प्लॅन केल्या. हालींच ताका CRZ क्लियरन्स मेळ्ळा आनी आतां स्टेट एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटी मुखार ती केस पावल्या. शेळवण जेटी सगळे लोकांक थंय खबर आसा आनी ताजेरय बरयलां की हें कोळशा लागून. जाल्यार सीएम कसो म्हणपाक शकता की कोळसो वाडयना? तूं नवीन जेटी करपाक तयार आसा, शेळवणचे लोकांक काबार करपाक तयार आसा. दुसरे सायडीक शिरोडा पंचवाडी जे हांगचे सागरमालाचे लेटेस्ट प्रोजेक्ट आसा तातूंत थंय जेटीज दाखयल्यात. शिरोडा दुर्बाट सगळे कडेन जेटीज दाखयल्या आनी ताका लागून रस्तो वाडोवपा खातीर लोकल लोकांची जी घरां आसात आनी तांचे जे दुर्ग आसात ती मोडपाक नोटीस काडल्यात. लोकांक काबार करून कोळशाचो इन्फ्रास्ट्रक्चर मुखार व्हरपाक सगळे तरेन हो सरकार हे जे कोळशाचे जे हे आसा ते मुखार व्हरपाक सोदता. सो आयज अशी परिस्थिती आसा की आमचो सरकार एंटी नॅशनल जाल्लो आसा. हें तुमी समजून घेयात. आमचो चीफ मिनिस्टर आनी गोंयचो सरकार इज एंटी नॅशनल, भारताचे विरुद्ध काम करता. हें हांव कित्या वयल्यान म्हणटा, कित्याक ही जी इंडस्ट्री आसा कोळसो जो ट्रान्सपोर्ट करता तो थंय कर्नाटका व्हरून स्टील तयार करतलो आनी हें बरें चकचकीत स्टील अमेरिके आनी युरोपा वतलें. म्हणल्यार अमेरिकन आनी युरोपियन लोकांनी सुशेगाद बसून आमचें स्टील खावचें आनी आमी हांगा कोळशाचो धूळ खावन आमी सगळीं मरचे. हें आमचो गोंयचो सरकार करता. हें एंटी नॅशनल न्ही जाल्यार एंटी नॅशनल कितें तें तुमी आमकां सांगात. आयज ह्या भशेन परिस्थिती जेन्ना आसा की सरकार स्वता एंटी नॅशनल जाल्लो आसा तेन्ना एकूच उपाय आसा की जे आमी पयलीं साकून म्हणटात की पिपल्स पावर इज सुप्रीम. हें प्रकट जावपाक जाय आनी हें फाल्यां प्रकट जातलें हें आमकां 100% खात्री आसा. कित्याक गोंयकारांनी हे कोळशाचे प्रकल्पाचेर विरुद्ध 100% एकवोट दाखयल्लो आसा. 100 वयर पंचायतींनी रेझोल्युशन घेतल्यात की आमकां गोंयांत कोळसो नाका. सो ही जी आमची भारताची लोकशाही आसा ही सरकाराक सांगता, वॉर्निंग दिता, तूं लोकांचें आयकना जाल्यार
तू लोकशाहीचे विरुद्धूच आसपाना लोक तुमकां हुमटावन भायर मारतले. सो आयज लोक भायर सरतले हाजो मातसो सुद्दां दुबाव ना. आनी सरकाराक लोकांचो राग आसा तो सरकाराक फेस करपा पडटलो. सरकारान हे सगळें समजून मातशें तरी विचार करून हे कोळशाचे प्रकल्प जे आसा ते सगळे इमिजिएटली बंद करूंक जाय. हे आमी सरकारा कडेन मागतात आनी सरकाराक शिटकावणी दितात की हे जात तितले बेगीन तूं करना जाल्यार लोक तुका शिकयतलो की लोकशाही म्हणल्यार कितें तें. हे आमी सरकाराक सांगूंक सोदतात आनी सगळे लोकांक आमी लोकां कडेन मागतात की आमचे भितर जे कितें भेदभाव हे डिविजन जे घाल्ले आसात हे डिविजन कुशीन सोडून आमचे मुखाल्ले पिळग्यां खातीर आमी सगळ्यांनी भायर सरून हे कोळशाचे प्रकल्प गोंयच्यान भायर मारपाकूच पडटले. आमकां दुसरो उपाय ना. आनी हे जेन्ना आमी करतात आमी लक्षांत दवरूंक जाय की आमी फक्त गोंयचेच राखणदार न्ही, आमी हे सबंद पृथ्वीचे राखणदार जावन आमी उबे रावतले. कित्याक हे 100-130 मिलियन टन कोळसो जो ते एडिशनल लासयतले हाजो परिणाम फक्त गोंयांत न्ही सबंद पृथ्वीचेर जातलो. सो आमी सगळ्यांनी मुखार सरून ही पृथ्वी ही आमची धरती राखपा खातीर हे प्रकल्प भायर मारपा खातीर हे सरकारा मुखार उबे रावपाकूच पडटले. हातून कोणेय फाटीं रावपाचें ना. तुमी गव्हर्नमेंट एम्प्लॉई आसूं नाल्यार तुमी पुलिसे कामां आसूं सगळ्यांनी भायर सरपा पडटलें. कित्याक हो वेळ आयला की आमी हे मुखार आनी वचपा दिले जाल्यार आमच्यांनी झगडूंक जावपा ना. हे बोरये पूल जालो, रेल्वे जालो, न्हंये सायडीन जेटीज जाले, आमी सोंपले. आमचे हातींतल्यान सगळें भायर वयतलें आनी गोंय आनी उरपाचें ना. सो वेळ आनी ना. आयजूच आमी सगळे गोंयकारांक सांगतात तयार रावात, भायर सरपाक कितेंय करपाक तयार रावात. हें सगळें बंद करपाक लागून. हे बरें कर. नमस्कार. जशें आतां बाब अभिजितान बरे भशेन एक्सप्लेन केला, हे पळय खूब वर्सां जालीं हे प्रोजेक्ट हाडटा. हे सगळे कनेक्टेड आसा. सागरमाला जावं त्यो आमच्यो 6 न्हंयो नॅशनलायझेशन नांवान व्हेल्यो. 9 झेटी मागीर तांणी बांदपाक डिसायड केले गोंयान. ताजे नंतर 2020 जेन्ना लॉकडावन सरकारान सांगलें आमकां भितर रावा, वायरस आयला आनी 3 लिनियर प्रोजेक्ट जावं तो डबल ट्रॅकिंग, एक्सपान्शन ऑफ रोड आनी तामनार हे सगळे गुपचूप व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगान क्लियर केल्ले. हे सगळे तर पळयत आर ऑल कनेक्टेड. आमी सदांच सांगता कनेक्टेड. जशें बाब अभिजितान सांगला आमच्या कॅल्क्युलेशना प्रमाणे एप्रॉक्सिमेटली 136.1 मिलियन टन पळय जो रिक्वायरमेंट आसा कोळशाचो ते सगळे आतां सारकें जावन येता. आनी सदांच वो चीफ मिनिस्टर आनी सरकार सांगता इट इज नॉट फॉर कोल, इट इज फॉर पॅसेंजर. जे सुप्रीम कोर्टान सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी अपॉइंट केल्ली आनी एक्सटेन्सीव ते भोंवले गोंयभर. तांणी पासून सारको आपणाचो रिपोर्ट सबमीट केलो सुप्रीम कोर्टान that it is economically unviable, ecologically damaging to Goa. तरी पूण जे पवित्र जमनीक लागून हे गोंयचे जमनीक लागून लोक सगळे आमी भायर सरल्या. आमी आयज हांगा आसा, आमचेर केसी फायल केल्ल्यो आसा, ते कांय आमकां परवा ना. दिस इज ओन्ली एन अटेम्प्ट बाय गव्हर्मेंट आमकां बंद करपाक. ते बंद कशेंच जावपाक ना. कित्याक ही फायट आमकां न्ही, ही लढाई आमची न्ही, ही लढाई फुडले पिळगेक लागून. ही लढाई चालू आसतली आनी आमी हे जे मुद्दे आसा पार्लमेंटानूय काडल्या, रिकॉर्ड जाल्ले आसा, डॉक्युमेंटेशन केल्लें आसा. आनी जशें बाब अभिजितान सांगला एक आमी उलो मारता. सगळे जावं NGO जावं खंयचे ग्रुप जावं वेगळे वेगळे आख्खे गोंयभर शिपडलेले आसा सगळे एकवटान येवया आमी. दीस इज द बॅटल फॉर गोवा. नाजाल्यार आमची फुडली पिळगी विचारतली गोंय पासत कितें केलें तुमी. सो आमी एक उलो मारता, सगळे एकवटान रावया आनी ही लढाई फुडें व्हरया. बिकॉज गोंया असलें शार आख्खे वर्ल्डाक ना. देव बरें. कॅप्टन 2020 इतले लोक आयिल्लो. वॉट हॅज हॅपन्ड आफ्टर दॅट? 2020 कोविड आसतना मागीर लोक भायर सरलो.
पळय ताजे उपरांत दॅट वॉज द पिपल्स मुवमेंट म्हाका दिसता आमी ते जातकूच मागीर आन्सर करता बट इट वॉज द पिपल्स मुवमेंट जेन्ना आमचेर केसी फायल केल्यो कोर्टान केसी चालू आसा ओके सो मुवमेंट हो पळय आमी परते आतां स्टार्ट करतले ऑटोमॅटिकली जशें ताणें सांगलां पुलिसाची भुरगीं जावं गव्हर्मेंट ऑफिसर पॉलिटिशियन सगळ्यांनी येवपाक जाय दीस इज अ सर्वायवल नाल्यार बाकीच्या कंट्रीनी पळय आमी पळयलां कशें भायर येवन पेट घालता तसलें जावंक उपकारना पीसफुली वी हॅव टू सेव गोवा गोंयांत कोळसो नाका 2020 चांदोर आजरांनी लोक कॅन्डल घेवन भायर आयले हे सगळ्यांक चोयल्या त्याच्या फाटल्यान आरोसी थिंग ट्रॅकाचे येयले सगळ्यांक चोयलो आनी आम सगळे जे आज 2020 अपोज करताले तेंची आज केस गायलो आहे अभिजिता अंडर आमी सगळे एकठांय जाले आनी आमी गोंयकारांक दाखोवन दिले की गोंयांत कोर्स कित्याक नाका आम तेन्नासून आज देखून गोंयांत कोर्सो नाका म्हणूच हेच स्टँड घेनाय 2020 हांव आमदार आसोना आज लोकांनी म्हाका आमदार निवडून हाडला आनी आजूय हांव गोंयांत कोर्सो नाका म्हणटा कित्याक लोकांक जरी तरी आज कॅन्सर दुयेंस जाता वास्को जर तर तूं गेलो लोकांक ब्रिदींग प्रॉब्लेम जाता कॅन्सरा दुयेंस जाल्लें आनी हें दुयेंस जरी तरी कोला लागून जालें म्हणटाय कित्याक थिंग जेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन केल्लें थिंग वचून फायंड आउट केल्लें सो दिस इज बिकॉज ऑफ द कोल पार्टिकल्स जे वाऱ्यांत उगता सो जरी तरी क्रिटिकल वस्तू गोंयकारांक जावपाक शकताय आनी लोकांक जावपाक शकताय जाल्यार हें डबल ट्रॅकिंग आनी हाडपाची कित्याक गरज एक वाटेन हो सरकार म्हणटा की सोलार घालपा जाय उमके किलोवॉट सोलार आमकां टार्गेट आहा ग्रीन एनर्जी आहा रिन्युएबल एनर्जी आहा हे अचीव करपा जाय कार्बन फुटप्रिंट अचीव करपा जाय म्हूण इंडिया आख्या वर्ल्डार दाखोवपा सोदिता आनी एक वाटेन कोळसो डबल आनी ट्रिपल करपा सोदता 136 मिलियन मेट्रीक टन्स टू बी ट्रान्सपोर्टेड फ्रॉम दी एमपीटी थ्रू वेरियस मोड्स भाजींतल्यान वयतले रस्त्यांतल्यान वयतले ट्रेनींतल्यान वयतले दीज आर द मल्टिपल मोड्स ऑफ लॉजिस्टिक ट्रान्सपोर्टेशन दॅट दीस गव्हर्मेंट वॉन्ट्स टू डू आनी ताजे परिणाम कितें ताजे परिणाम आमी गोंयकार जो धंदो करता जो जी येता जी भुरगीं इस्कॉला वयताय जावं तो दाजी सरकार जो एमपीटी थिंगा आहाय जावं तो संकल्प जे एमपीटी ते एरियाक आमदार आहाय तेंगे लोकांक जे तांकां वोट माताय आनी वोट मारून तांकां निवडून हाडटाय तेंगे लोकांक आज कॅन्सर जाता आनी तेंगे लोक आज हे कॅन्सर जावपाचे जो कोल पार्टिकल्स आहा वो इनहेल करता आनी आज जर तो थिंगा लोकांक अशे करून त्रास जाल्ले आहाय जाल्यार आमकां सगळ्यांक म्हणजे सुराले गांवांतल्यान डबल ट्रॅकिंग पास जातली आमकां सगळ्यांक हे त्रास जातले आनी पयस आनी हेजे फ्युचर कितें जातलें भुरगीं दुयेंतूय जातलीं टुरिजम गोंयचे इफेक्ट जातले आज जरी तरी टुरिस्ट थोडोभर गोंय येता तोय काबार जातलो कित्याक ऑफ दीस पोल्युशन आमी जरी तरी गोंय साल्वा करपा जाय आमगे एनवायरमेंट साल्वा करपा जाय जाल्यार आमगे स्टँड जे आहा गोंयांत कोळसो नाका जाल्यार ते आतांय तशें आसपा जाय 2020 तशें आहले आनी हेज्या मुखार वयता आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन एकूच वॉयस घेवन सांगपा जाय दॅट वी डू नॉट वॉन्ट कोल इररेलेवेंट कितलोय ऑल टू डेव्हलपमेंट जावं कितलोय ऑल टू रेव्हेन्यू मॉडेल दाखय पूण आमकां कोर्स नाका आमकां गोंयचे लोक दुयेंत जालो नाका आमगेली फुडली पिळगी जी आहा ती आमकां फुडले पिळगेक आमकां साल्वार करपाक जाय आमगे गोंय साल्वार करपाक जाय आनी आमगे ही जमीन साल्वार करपाक जाय ताका लागून आमकां गोंयांत कोळसो नाका गोंयांत आमी जे हांगा बसलात ते संघटना तयार जाल्ली 7 वर्सां फाटीं गोंयांत कोळसो नाका ही संघटना तयार जाल्ल्यान सातत्यान आमी विरोध करताले ताजो मोठो जर आमी पळयलें आंदोलन जाल्यार तें चांदोर जाल्लें 1 नोव्हेंबर 2020 सगळे जाणां वांटेकार जाल्ले त्याय वेळाचेर आमी एकचारान एकवटान आहले आयजूय आसात मदली काळां भितर आमचे केसी घातले कारणान आमी डायरेक्ट ह्यो गजालीक ओपन येवपाक शकले ना कारण 3 कडेन आमचेर केसी चालू आसात आनी आमचे सातत्यान पेपर वर्क अभिजीत करतालो बाकी कोर्टा मॅटरी ज्यो चलताल्यो त्योय आमी पळयताले पूण एक गजाल हांव मुख्यमंत्र्याक सांगपाक सोदतां मुख्यमंत्र्यान आमकां तेन्नाय फोट केल्लो की सांगतालो की आमी फोट उलयतात लोकांक मिसगायड करतात म्हणून पूण जेन्ना रेल्वे ऑफ मिनिस्ट्रीन जेन्ना सांगलें की कोळशा खातीर ही डबल ट्रॅकिंग जाता म्हणून तेन्ना मुख्यमंत्री उगड्यार पडलो आनी सत्य लोकांक कळ्ळें ताजे नंतर तो डिलीट जालो ती निराळबाग मुख्यमंत्र्यान आमच्या गोंयच्या भुरग्यांकूय फूट सांगलें तें सुद्दां चिल्ड्रन डे दीस जेन्ना भुरगीं ताका मेळपाक गेले त्या वेळाचेर ताजे शब्द जाल्ले म्हाकाय एक चली आसा म्हाकाय चिंता आसा म्हणून जर तुका चिंता आसा जाल्यार कोळसो बंद कर तुका जर चिंता आसा जाल्यार फोट उलोवपाचें बंद कर तुका जर चिंता खऱ्यांनीच जर आसा जाल्यार गोंयची पासत बरी चिंत
केंद्र सरकारान जे कितें लागता ते आमचेर घालपाचो प्रयत्न करनाका इतलेंच म्हजे कडेन तेजे कडेन नमळायेन मागणें आनी गोंयकारांक आस्वास करपाक शकता सोदता की आमी गोंयकार म्हूण एकठांय जावया एकवटान एकचारान ही लढाई जिखया देव बरें करूं गेली कितलींशीं वर्सां गोंयकार म्हणून आमी गोंयच्या लोकांक आनी ह्या सरकाराक सांगतात की हो कोळसो गोंयांत येवपाक जाय सरकारूय तेंच म्हणटा पूण तोंडान म्हणटा आसतना फाटल्या दारान ज्यो एक्टिविटीज करता त्यो सगळ्यो पळयत जाल्यार कोळसो वाडोवपा खातीर करता सरकाराक सांगता हो जो खेळ आसा पळय आपा लिपाचो तो बंद करचो आनी स्पेशली CMाक सांगपाक सोदता बाबा तुजी फुडली पिळगी आनी तूं जर वाचून उरलो जाल्यार तूं सत्तेर उरतलो सत्ता आज आसा ती थोड्या दिसां खातीर आसा ते थोड्या दिसांनी जर तुज्यांनी गोंयचें बरें करपाक जाता जाल्यार म्हाका दिसता तुवें कोळसो बंद करपाक जाय कित्याक ह्या सत्ते फाटल्यान रावन फक्त ही सत्ता सांबाळपाक जाय म्हणून जर तुजें सेंट्रल लिडरशिपाचें आनी तुज्या बाकीच्या लोकांचें आयकून जर तूं गोंयचें पाड घालता जाल्यार तुमी गोंयांत रावपाक पावपाना आनी आमची फुडली पिळगी गोंयांत रावपाक पावची ना म्हणून एकूच विनंती तुज्या कडेन आसा की लोकांच्या मताचो लोकांच्या आरोग्याचो लोकांच्या हिताचो तूं केअर कर आनी प्रोजेक्ट कोळशाचे जितले प्रोजेक्ट गोंयांत तूं मुखार व्हरपाक सोदता जरी तोंडान सांगता वरना तरी तूं फाटल्यानच्यान जो प्रयत्न करता तो प्रयत्न बंद कर आनी खरें म्हणून आपूण गोंयचो CM आपूण गोंयचो पयलो नागरीक हें तूं दाखोवन दी सगळ्याक मिडिया पावंक देव बरें करूं म्हणटा आसतना हांव एकूच सांगूंक सोदितां गोंयच्या आख्खे जनतेक ही जी लढाई हा 2020 चांदोरसून स्टार्ट जाल्लें जे आमचे इतले जाणांचेर केस आहाय हे इतले जाण आहाय त्या भुरग्यांक घ्या बापूय भुरग्यांक घ्या आवयो आनी जेन्ना आमी येताले पडे गोंयांत कोळसो नाका म्हूण येयल्ले आमच्या भुरग्यांक ह्या फ्युचर चिंतून आनी ह्या त्या जनरेशनाचे चिंतून जरी तर घरां बसून हे कोण आज प्रेस कॉन्फरन्स चोयता तांकां एक हात जोड मागणें सोंड्याय सगळे भेदभाव आनी गोंयच पासत आनी गोंयांत कोळसो नाका म्हूण तुम भायर सराय कित्याक तुमकांय पिळगा आहा तुमगलीं फ्युचराची भुरगीं आहाय तेंचेय मातशें इल्लें चिंत्याय आनी ह्या मुवमेंटाक तुमगे सांगातींतले आस बाळगून रावताय आमी सगळे एक्यूज देव बरें करूं आम पयलें म्हणलो आहा आमकां गोंयांत कोळसो नाका आयजूय तेंच स्टँड आमगेलें आमकां गोंयांत कोळसो नाका CMाक आमी सांगूंक सोदताय आमकां कोळसो नाका आमी आमची सृश्टी सांबाळपाक येयल्या आनी आमची सृश्टी सांबाळून आमी फुडले पिळगेक दवरूंक जाय आनी तें आतां CMाक सांगूंक सोदता तुजी भुरगीं आहा हांवूय एक आवय सो आमची भुरगीं आहा आनी ती दे आर ऑल वॉचिंग वॉट एवर यू आर डुईंग आनी तूं पयल म्हणटालो आनी तुवें सगळ्यांक सांगलां आम फोटी उलयता कोर्स येयना म्हूण बट तूं एक्सपोज केलो ऑलरेडी तुमचे पार्टी तूं लोकांनी सो आमी लोकांक मागता आतां मातशें तुमचे वॉट एवर दीस यू हॅव यू लिव इट असायड पार्टीज आहाय त्यो NGOज एक्टिविस्ट सगळो लोक एकठांय जावन यूथ एकठांय जावन मातशें आमचो आवाज CMाक पावया आमकां गोंयांत कोळसो नाका आयज आमी सगळीं एकठांय जालेली आहाय आनी एक फावट एक आवयक बापायक एड्युकेशनिस्ट आनी भुरग्यांक आनी सगळे सिव्हिल सर्वंट्सूय आहाय तांकांय बी एक उलो मारपाक आनी एक फावट एकठांय जावया गोंयकारांचें गोंय सांबाळपाक 2020 जेन्ना आख्खें गोंय सबंद गोंय विदाउट एनी कास्ट रिलिजन नो पॉलिटिकल पार्टीज बट गोंयकार म्हूण एकठांय जाल्लो चांद्रा इट क्रिएटेड हिस्ट्री आनी I feel along with my colleagues that we are proud to be here today even if they have filed a case against us because तो एक इनिशिएटिव्ह पळय घेयलोलो अभिजीत आमचे बाबा फुडाकारा पोंदा सगळीं एकठांय जावन ही चळवळ गोंय सांबाळपाक नॉट फ्रॉम एनी रुलर नॉट फ्रॉम some politicians or anything
but from the biggest destructor, coal. आणि हो कोल गोंयान हाडून आमकां पुरोवपाक सोदतात, हेजेर विरोध करपाक. आय सेड एड्युकेशनिस्ट, टिचर्स. हांवें तेंक कित्याक सांगलां, माय पाय आमी झगडटाय. I request all the institutions to please also come forward, because what we teach in school, आमकां इस्कुलां शिकयताय न्ही, ते समज प्रॅक्टिसान जायना जाल्यार आम सगळ्यांचो कायदो तो भुरग्यांक पळय आमी शिकयताय ते सारकें शिकोवपाक. बुकाचेर एक शिकोवप, थिसीस देखून करताय आमी, बट आमच्या गोंयान वो संवसारान जात कितें? वी कॅनॉट बी टिचींग रॉंग टू द चिल्ड्रन. We have to teach them the right. And for this, I request all the education institutes across Goa, be it the law colleges or the engineering colleges, even the medical institutions, you are actually receiving the cases. Wenzi has told that constituencies along the port areas, they are the highest number who are affected by coal pollution. Can't you all as doctors also voice out? Why not? As a mother, I am very selfish. I am doing this for my children's generations. And I request, एक आवय, तुमगे भुरग्यांगे पिढगा समज सांबाळूं जाय जाल्यार आमी सगळ्यांनी एकमत जावन सरकारा कडेन मागपाक जाय. गोंयांक कोलाचो हब कोलान पुरयना काय, आमकां नाका. इंडिया सरकारान इंटरनॅशनली कमिटमेंट दिलेले आसा, आमी नॉन पोल्युटिंग एनर्जी और ग्रीन एनर्जी मानपा सोदताय म्हण, जाल्यार वाय गोवा? वन साइड, अदरवाइज वी आर हिपोक्रेट्स. एक साइड इन गोवा इज कॉल्ड द टूरिज्म डेस्टिनेशन ऑफ द वर्ल्ड, and the other side we are making the coal debris of the world. Requesting every Goan, not only who is staying in Goa, who are across the globe, and for Indians who want to make Goa their second home also, please think, you too need to voice out. This is not a place to be made a coal dump. एकठांय जावया आनी गोंय सांबाळपाक सगळीं मुखार सरया. देव बरें करूं. संजय चलो पूरा बंद झाले. थँक्यू.